Join Cell Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE, and medical exam preparations for class 7 to 12. Register today for Stellar Talent Search exam for class 6 to 12. Admissions are now open for repeaters medical batch for NEET 2022. SIT जमीन बळकवपाची प्रकरणां उस्तूंक लागल्या. मडगांवां घोगाळांतल्यान विक्रांत शेट्टीक उखल्ल्या उपरांत आनिकूय प्रकरणां भायर सरूंक लागलीं. वेगवेगळ्या प्रकरणांत क्रायम ब्रांचीन आदलो पुराभिलेख संचालक, बार्देसाचो आदलो मामलेदार तशेंच सब रेजिस्टरा आड गुन्यांव नोंद केला. तशेंच फोंडें दुर्भाट वाठारांतल्या लुईजा फेर्नांडीस, आयतान फेर्नांडीस, मीना रमाकांत नायक हांचे आड एफआयआर केला. आनिकूय कितल्याशाच जाणांचेर शेकपाचें आसा. मुख्यमंत्री म्हणटा, सरकारी अधिकाऱ्यांचेरूय एक्शन जातली. कितलेशेच जाण भितर पडपाचे आसात. आपणे स्वता हे केशीचेर लक्ष दवरलां. त्या एसआयटी इशू रजिस्टर्ड जाली. ऑलमोस्ट शेट्टी म्हणून कोण तरी ताका अरेस्ट केल्या. अशे खूब जाण ह्या केसीच्या भानगडीत आसा. हांव पर्सनली मॉनिटर करता आनी म्हाका दिसता खूब जाण अरेस्ट जावंक शकता. इवन the government officers आनी बाकीचे सगळे सुद्दां थंयच्यान अरेस्ट जातले अशें म्हाका दिसता. तर तुमकां कशेंच चिंतून आयलें की एसआयटी लागू करची म्हणचे? हांवें पळयता, हांव लागच्यान फाटले खूब दीस जाले हांव पळयतालो. एकट्याक 5 कोटीची इन्कम टॅक्स आयलो. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर मुकेश कुमार आनी सिद्धार्थ कांबळी.